सुरवातेक सगळी उभी रावया. गायन घेऊया A7 पेज 4. Sorvesperato porvon, Sodom Raboros Vordo, Sorvesperace mondir, Soglia Porosut Vorte, Devacha Domratoruya, Tachamonirantomoya, Devacha Domratoruya, Tachamonirantomoya. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला सॅमसन ब्रिटो हे आमच्या संपलेल्या भावाच्या आत्म्या पासत. आमी ताका ताच्या आत्म्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण बापाच्या वैभवान बेगीनूच वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागुया सगल्या आमच्या भाव भयणां पासत जी कोण आयज आपलो वाडदीस समारंभतात. विकी रिबेलो, तशेंच सुपुर्लो भुरगो क्रिस्टोफर डिसोजा हे आमच्या भाव भयणांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच जी कोण आयज आपलो काजराचो दीस समारंभतात, जोकी आनी ट्रिजा टेलस ह्याय कुटुंबाचेर आमी देवाचो सुबाम आशिर्वाद मागता. जांच्यांनी आमकां आपणा पासत मागूंक लायला, तोणी जाणां दुयेंत आसात जावं हॉस्पिटलांनी आसात, तांचे पासत आपणा पासत मागूंक लायला. तांकां बेगीनूच पेकोवणी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां कोश सोंसतात, अंतुर्नार आसात, हॉस्पिटलांनी जिविता पासत कश्टवतात, आनी ह्या आमच्या भाव भयणांक बेगीनूच पेकोवणी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगलीं बराबर हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. काकलूतसारा देवा, सर्वांच्या बापा, पवित्र आत्म्यान एकठांय केल्ले तुजे पवित्र सभेक सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक कृपा दी आनी आमचे मदें वेगळोचार हाडटात त्यो सगल्यो स्वार्थी वंदावण्यो सोडून एका काळजान जेवंक आनी वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
धर्मदुतांच्या इतिहासावेले वाचप. पावलून एफेसाचे पवित्र सोबेच्या जाणट्यांक म्हणलें, देवाची पवित्र सोबा चलोवंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात. तर तुमचे विशीं आनी आख्या हिंडा विशीं तुमी जागृत रावात. ही पवित्र सोबा ताणें आपल्याच रोगतान विकती घेतल्या. हांव वेतोच तुमचे मोदें दारून लांगडे उपरासतले आनी ते हिंडाची दया करचे नात म्हूण हांव बरें जाणो. आपणा फाटल्यान शिसांक ओडून व्हरूंक खोट्यो वस्तू शिकोवंक तुमचेच भितरले मनीस उपजतले. त्या खातीर जागृत रावात आनी दुखां वारोवन हांवें 3 वर्सां पर्यंत थांबो नासतना दीस रात तुमकां जोण एकल्यांक शिटकायल्यात म्हूण उगडास दवरात. आनी आतां देवाच्या हातांत तुमकां घालता आनी ताचे कुरपेचें उतर आपणाक आसलोले पदवेन तुमकां बांदून हाडून म्हूण आनी सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां दायज दिवं म्हूण मागता. हांवें कोणाच्याच रुपयाची, भांगराची व नेसनाची आशा दवरूंक ना. ह्या हातांनी वावर करून म्हज्या आनी म्हज्या बरोबरच्या उदरपसण हांवें जोडला म्हूण तुमकां म्हायती आसा. दुसऱ्या कडचें घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग. ह्या सोम्या जेजूच्या खाशा उतरांचो उगडास धरून कोश्ट करून अशोक्तांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगळे भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. अशें उलयल्या उपरांत तांचे बरोबर दिमी घालून पावलून मागणें केलें. ते सगळे दुकांनी रडूंक लागले आनी पावलूच्या गोळ्याक वेंग मारून ताचो उमाव घेतलो. ते आनी केन्नाच ताच्या तोंडार नदर घालूंक पावचे नात म्हूण ताणें सांगिल्ल्यान तांकां व्हड खोंत भोगली. उपरांत तारवार पर्यंत ते ताका पावूंक गेले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक सोय. सगळीं म्हणया सर्वेस्पराक सोय. कोळीत कोर देवा, तुजे बोळ कोळीत कोर. जेरुसाल्या वयर बांदलोल्या तुज्या मंदिरा थावन आमचे खातीर दाखयलें देवा. तुजें बोळ कोळीत कोर. दोन कोरबार घेवन तुजेशी येतोले राजा. जबाब सर्वेस्पराक सोय. प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. मोलबार पुळविल्ल्या मोरबार गाडयेर बसून तो भोंवडी मारता. आपलो तालो गोड कसो गाजयता. चलात तर देवाचें बोळ ओळखून घेयात. जबाब सर्वेस्पराक सोय. इस्रायलाचेर परजळटा ताची मोहिमा, कुपांचेर ताची पदवी. ताच्या पवित्र जाग्यार देवाचें खूब बें दिसता. तोच इस्रायलाचो देव आपले पोरचेक बोल आनी सोकोत दिता. देवाचें नांव व्हड जावं. जबाब सर्वेस्पराक सोय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. सोम्या, तुजें उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कारलोलीं कोर. Alleluia, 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 alleluia.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपले दोळे स्वर्गार लावन जेजून म्हणलें, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिल्याय ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुजे नांवी सांबाळ. तांचे सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिल्याय तांचो तुजे नांवी हांव सांबाळ करतलों. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतलें उतर खरें जावचे खातीर जाचें निसणटण जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भायरावन तांचे भितरलो कोणूच इबाड जालो ना. पूण आतां हांव तुजे सोरी येतां आनी म्हजो संतोश तांकां संपूर्णायेन मेळचे पासत आजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयतां. हांवें तांकां तुजें उतर दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय देखून संवसार तांचो दुयेस करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना, पूण नोश्ट्यांच्या हातांतले तांकां राख म्हूण हांव मागतां. हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तांकां संस्कारलोले कर. तुजें उतर सत जसो तुवें म्हाका संवसारांत पाठयलाय तशेंच हांवेंय तांकां संवसारांत पाठयल्यात आनी ते स्वता वरवीं संस्कारलेले जावचे खातीर तांचे पासत हांव म्हाकाच संस्कारतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयची वाचपां आमकां चोतूर रावूंक आपयता, आमकां सांबाळूंक आपयता, टू बी ऑन गार्ड. कोणा विरुद्ध आमी चोतूर रावंक गरज हो प्रश्न. कोणाचे विरुद्ध कोण आमकां सोतायतलो, कोण आमकां नाडटलो, कोण आमकां देवा कोड सोडून पयस वतलो हे प्रश्न आमकां विचारूंक जाय. वॉट आर द थिंग्स or who are the people who will take us away from God? Who will misguide us? Let us ask ourselves these questions. आयज बागयोन पावलू पयल्या वाचपान आमी पळयतांव एफेसकारांक वो एफेसुसाक जी पवित्र सभा बांदलोली, जी पवित्र सभा लोकांची आसली, क्रिस्तांवां जी पयलीं थंयसर आसली, ही सगळीं देवाची भक्ती करतालीं पूर्ण भावार्थान. पूण बागयोन पावलू तांचे जे लिडर्स विचून काडलेले, फुडारी विचून काडलेले, तांकां सांगता की सांबाळून रावात, चोतूर रावात, कित्याक कोण केन्ना येतलो आनी वायट कितें उलोवन वो देवा विशीं आनी कितें सांगून कशे भाशेन तुमकां नाडटलो आनी तुमकां पयस वतलो देवा कडसून तें कोणेंच सांगूंक जायना. देखून तो म्हणटा चोतूर राव. बी ऑन गार्ड अगेन्स्ट ऑल दीज फॉल्स विटनसीस, जी कोण वायट सांगतात ओ रॉंग सांगतात, आमकां सारकें तें सांगपानात, असल्या मनशांची पयसूच राव म्हणटा तो तांकां. आनी हे भाशेन तो तांकां सांगता की पवित्र आत्म्यान तुमकां विचून काडलेले आसात, तर तुमी टेन्शन घेवपाची गरज ना, कित्याक होच स्वताचो आत्मो तुमकां गायड करतलो, होच स्वताचो आत्मो तुमकां वाट दाखयतलो, होच स्वताचो आत्मो तुमकां निवारतलो वायट चोपक्यांतली. जेजूय शुभ वर्तमानान आमी पळयतांव बापा लागीं मागता आनी मागता की आपले पोरजेक जांकां तुवें म्हज्या हातीन केल्याय तांकां हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. बगर एकूच तोय जाल्यार ताणेंच विचून काडला आपूण सांडलोलो जावंक. तो जुदास इस्कारियोता विशीं उलयता. आतां आमचे मदें जायतीं जाणां आसतलीं जीं
सांडलोली जावंक सोदिनात आनी थोडीं जाणां आपुणूच सांडलोली जावंक सोदतात. आपल्या जिवितान, आपल्या वेव्हारा वरवीं आमच्या जिवितान कशी आमी वागणूक कोत्ता, कसले आमी चॉयसीस कोत्ता, हे सगळे वरवीं आमी देवा कडसून पयस वचूंक जाता वो देवाक लागीं वचूंक जाता. सो जेजू आमकां निवारूंक सोदता, सांबाळूंक सोदता ह्या वायट विघ्नांतलीं. पूण द चॉयस इज आज. हो चॉयस आमचो जावन आसा. आमी बरी ती वाट विचून काडूंक जाय. आमी वायट जिवीत आमचें सोडूंक जाय. आतां आमचे सोरभोंवतणी आमी नदर मारल्यार आमच्या फामिलीन, आमच्या सोयऱ्यां मदें, इश्ट मित्रां सोवें, समुदायेंत कितलींच जाणां आसतलीं जांकां आदार जाय, जीं सांडलोलीं आसात, तांकां तांचो भावार थीर दवरूंक आदार जाय. आनी आमकां पवित्र आत्म्यान विचून काडलोलीं आसा ह्या लोकांक सांबाळूंक. भाग्योन पावलू आमकां सांगता ते भाशेन चतूर रावूंक जाय आमी पयलीं, सो दॅट वी मे नॉट गो अस्ट्रे फ्रॉम द ट्रूथ. आनी तशेंच आमी आमचो सांबाळ केल्या उपरांत आमची सोरभोंवतणी आसलेल्यांचोय सांबाळ करूंक आयज आमकां एक खेरीत उलो. तर जेजू आमकां आपयता ते भाशेन स्वताच्या आत्म्यान जियोंक, स्वताच्या आत्म्याचे वाटेन चलूंक आनी देवाचेर आमचो भावार थीर दवरून आमची सोरभोंवतणी आसात तांकांय देवाच्यो वाटो दाखोवंक आमी प्रयत्न करुया. आनी हे भाशेन असलें हें दुसऱ्यांक आदार दिवपी, दुसऱ्यांक वाट दाखोवपी जिवीत जियोंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां दर एकल्याक आदार आनी बळ मागुया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C13 पेज 33. शेतांतली सगळी कणसांनी बिया, जमनींतली सगळी फळांनी पिका, मुकुट तो वावराचो, संतोष तो कश्टाचो, पुरो मेदांच्या जेवणाचो. दोळी बापा दाना दाना साबार, घडून तुजो एकूच संसार. ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावं एक दीस तुजे मुखार. दोळी बापा दाना दाना साबार, घडून तुजो एकूच संसार. ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावं एक दीस तुजे मुखार. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या आज्ञा प्रमाणे तुवेंच स्थापलेलो हो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. तो तूं मानून घे. तुजी भक्ती करूंक आमी समरमतांव त्या पवित्र गुटा वरवीं आमच्या सोडवणारान जोडिल्लें पवित्रपण दयाळपणी आमकां लाभय. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांचे दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशी ताणें केली आमकां
आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुटभर घोटया, तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवन बनवली, तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सर्वनारा आमची सर्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. सॅमसन ब्रिटो ह्या भावाची काकलूत कर. ताका तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची इवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस समरमता विकी रेबेलो आनी क्रिस्टिफर डिसोजा, त्याच बरोबर काजाराचो दीस समरमता जोकी आनी त्रिजा तॅलीस ह्या भावंडांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सगळे एसएससीचीं भुरगीं जे एग्जामीक करता ह्या दिसांनी तांकांय तुज्या उजवाडान बोर म्हूण मागता. तांकां ओशांकवार मारिया, देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जो आमकां सांबाळूंक सोदता, वायटांतली निवारूंक सोदता. हे आमच्या सोम्याच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D43 पेज 71. आमची गोरो जेजू सोडवणारा दोगलेक सोशे सांगणे तोशे आमी तुका आमची गोरो जेजू सोडवणारा दोगलेक सोशे सांगणे तोशे आमी तुका नेनार मनशांक शिकोवन बुकेलोल्यांक जेवण नानेलोल्यांक पिवण पिडे भोंवतांक इलाज गोडशे भोंवतांक कादार दुखे साल्यांक बुजवण
Toshesonde Tosheyami Duka Duka amchi goro Jesus on munara Toklik Toshesonde Tosheyami Duka ओत्मीक कोमुन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. स्पिरिच्युअल कम्युनियन प्रेयर. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां मायमोगान वांटो दिलाय. ताचे वरवीं आमच्या काळजांनी तुजें जिवीत वाडोय आनी आमकां दिसान दीस ओदीक नितळ निर्मळ करून येदें वर्तें देणें जोडूंक पुर्ती कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया F21 पेज 95. आयकल्या उतराच्या उजवाडाक संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पासना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकामेकान आनी बावरतान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरया. एकामेकान आनी बावरतान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता